त्या उल्हासान संतोषान देवाक तो अर्गान दिता. ऐका, जेजू सोनो पवित्र आत्मा बरलो जेजू आपणाची वडवीक उलयना, कितें करता? बापा बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया सर्गा संसाराच्या दनिया जाणटे आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगड्या जेजू पटल्या सांगता खातीर ह्या संवसारी मनशांत हांव जाणट्यांत हांव शिकलेल्या शिकप्यांत हांव लिपोवन दवरल्यात की. हांवें सांगल्यार तुमकां दुखता. हांवें PhD केल्या वो म्हाका कांय समजून येना म्हणटा. जाणट्यांत हांव न्हू बुदवंतांत हांव न्हू लिपोवन दवरलेल्यो संगती म्हळ्यार तांच्या हांव सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर सदां लिपोवन दवरल्यांत देवान. देखून संवसारी जाणवावरी देवाक वळखूंक हांवें सांगलां तुमकां मात्र न्ही, हांवें दाखयलां तुमकां. ऐका, कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रा 3 ओळ 19 1 Corinthians chapter 3 and verses 19 to 21. संवसारी जाणवावरी देवाची वळख तुका म्हाका आमकां जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सय. पळय, देवाचे उतार सांगता ही संवसारी जाणवाय देवा आमकां पिशेपणूच सय पवित्र पुस्तक असं म्हणटा. बुदवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता. देखून हांगा बुदवंतांत हांव न्हू आनी शिकप्यांत हांव ताणें लिपोवन दवरल्यात. आपल्याच कितें बुदवंत काय तो ताका शिरकोवन घालता आणि तेंचं पुस्तक परत्यान म्हणटा बुदवंतांची चिंतना कितली पोकळ म्हणून सोमी बरो जाणा. ह्याच बुदवंत म्हणटल्यांची चिंतना संवसारी चिंतना वैगिनिंगी पळया. आतां बुदवंत म्हणटले संवसारी बुदवंत असले मनीस कितें योजना घालतात सांगा, तुमी सांगा. कसली योजना घालतात? इतली बुदवंत काय आसा PhD केल्ले कसली योजना घालतात? हांवें एक बूक बरयचें म्हज्या जाणवायचो वयमू, हांवें एक संस्था चलयची वयमू, हांवें एक म्हजेंच एक बिझनेस सुरू करचें वयमू. हांवें वैगिनी पळया कसली योजना घालतात. कितले जाण तुमीच आसा, तुमच्या मदनांत आसात. पयलें तुमी हेल्पर जावन काम केलें, मागीर तुमी तिके मेस्त जातात. मेस्त जाल्या उपरांत ल्हानसो कॉन्ट्रॅक्टर जाल्या उपरांत तूं व्हडलो बिल्डर जाता. बिल्डर जाल्या उपरांत तुमचो इंजिनियर जाता. मागीर तुमचो व्हडलो बिझनेसमॅन जाता. तेंची चिंतना. पूण सर्गीचे जाणवाय तुका तशें करूंक सोडिना. सर्गीचे जाणवाय तुका कितें करता? पवित्र आत्म्या मुखांत रे बापाची महिमा. देखून पवित्र आत्मा बरलो जेजू कितें करता? सर्गा संवसाराच्या दन्या बुदवंतांत हांव लिपोवन दवरलेली संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. जेजू बापाक अर्गां दिता. सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर कळीत केल्या खातीर जेजू बापाक अर्गां दिता. आज तरी जेजू बरी आमी कितले पुटी अर्गां दिवचे बापाक. बापा जेजू मारी पास सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तर सदां तुवें आमकां कळीत केलाय. मात्र तुजी खरी वळख तुवें दिल्याय. आज जेजू मारी पातच आमकां सर सदां मिस्तर मात्र न्ही सर्गीच्या राजान कितें सगळें जावंक आसा जालां आनी कितें मुखार घडोवंक आसा सगळें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. बाप कोण म्हणून मुखार ऐका. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केलां. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय पळया न्ही सतां पळया देवाच्या उतरांत. पुताची खरी वळख कोणाक आसा? संवसाराक ना. संवसाराक पुताची खरी वळख तुमच्याच भुरग्यांची वळख तुमकां आसा की संवसारी मनशाक आसा सांगा? तुमकां तुमच्या भुरग्यांची वळख आसल्या तितली संवसारी मनशाक आसा. तशें हांगा देवाच्या उतरांत सांगलां आपल्या पुता विशयांत कोण जाणा? बाप जाणा. तशेंच भुरग्यांक तुमच्या आवय बापा विशयांत कळीत आसल्यो सांगता संवसारी मनशांक कळीत आसा ते. त्याच प्रमाणे बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय. देखून हांवें जेजू घट्ट धरला. कित्याक म्हळ्यार बापा विशयांत सर्गीच्या राजा विशयांत म्हाका कोणें कळीत करीत? सेवाकांनी गी याजकांनी गी प्रवाद्यांनी गी कोणें? बाप कोण म्हणून पूत जाणा आनी पूत कोण म्हणून बाप जाणा. मात्र न्ही आनी पूत कोणाक कळीत करून खुशी व्हरता. ऐका आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक खुशी व्हरता. आतां बापा विशयांत कोणें कळीत करचें तुका आनी म्हाका? आमकां पवित्र आत्मा आमकां जेजू विशयांत कळीत करता.